Headlines brought you by Panchamruta. 20 तारखेक जिल्लो पंचायत वेंचणूक, मात विरोधी पक्षाच्या युतीचे थारना. अजून खंय तिनूय पक्षाची एकूय मिटींग जावंक ना. विजय धुकलता काँग्रेसीचेर. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर भाजपाच्या उमेदवारांची तिसरी वळेरी. वळेरी उपरांत भाजपाची आदली दक्षिण गोंय झेडपी अध्यक्ष संजना वेळीपान सोडलो पक्ष. थिये बार्देसान एका घरांतल्यान 1 कोटी 85 लाख रुपया फारायल्ल्या प्रकरणांत 2 जाणांक अटक, 7 एक लाख जप्त. धनयाच्या नाती कडेन फ्रेंडशीप करून तोपी. पणजे मार्केटांत मंगळारा गाडयेचो धपको बसून जखमी जाल्ल्या मुकुट जोशी बोरा हाका मरण. तो आसामांतलो. ताळगांवचो ड्रायव्हर शाहिद अन्सारी अटक. मंदार सुर्लकार खून प्रकरणांत दोशी थारिल्ल्या रोहन पै धुंगटाची शिक्षा कमी करपाक गोंय सरकारान दिल्लो न्हयकार. निर्णयाचेर 14 दिसांत फेरविचार करचो, कोर्टाचो आदेश. कांदोळे एका हॉटेलाच्या तिसऱ्या फ्लोरावेल्यान पडून पर्यटकाक मरण. सोंपला तो पटियाला पंजाबाचो हरिंदरजीत शर्मा. आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त मोठ्या उमेदीन, भक्तिभावान. फेस्ताक मुख्यमंत्र्या सयत हेर राजकारणी, देश विदेशातले लाखांनी भावीक वांटेकार.